नमस्कार तुमका सगळ्यांक माझ्या चॅनलान माये मोगाचो युवकार। आयज आमी करूया चकऱ्यो। हे पळयात चकऱ्यो कितल्यो बऱ्यो जाल्या, एकदम कुरकुरीत आणि दिसपाकूय बीन खूप बऱ्यो दिसतात। तर तुम्ही सुद्धा या दिवाळी या तरेन चकऱ्यो ट्राय करात। तुमका ही रेसिपी खूप आवडटली आणि एकदम सोपी रेसिपी। चकऱ्यो करपाक आमका जाय तांदळाचे पीठ। तर 1.5 कप आमका तांदळाचे पीठ घेवपाक जाय। हांवें हेजी मेजरिंग कप घेतला, त्या मेजरिंग कपान हांव सगळे साहित्य मेजर करून घेतले। या तरेन आमका दामून तांदळाचे पीठ घेवपाक जाय। तर 1.5 कप तांदळाचे पीठ घेवया। तशेंच आमका जाय बेसन चण्याच्या डाळीचे पीठ। तर या तरेन चण्याच्या डाळीचे पीठ सुद्धा आमका दामून घेवपाक जाय। अर्धो कप हांवें चण्याच्या डाळीचे पीठ घेतला, बेसन घेतला। आता हातून मसालो घालया। मसालो तुम्ही तुमच्या आवडी प्रमाणे कमी चढ घातल्यार जाता, तुमच्या टेस्टी प्रमाणे ॲडजस्ट करून घेयात। आता हातून घालता 1 चमचो भरून मिरसांगेचो पिठो, पाव चमचो हळदीचो पिठो, अर्धो चमचो जिरे, पाव चमच्याकून मातशें कमी हिंग, चवी पुरते मीठ आणि 1 चमचो भरून तीळ, धवे तिळ्यो घेतल्या। आता आमी हे सायडीक दवरया आणि आमकां आता सोय गोड वाटून घेवपाक जाय। तर हांगासर हांवें मिक्सरचें आयदन घेतला। हातून हांव घालता सोय। तर अर्ध्या कपाकून मातशी चड सोय घेतला, अर्धो चमचो मिरयां, पाव चमचो मेथयो आणि गोड घालया। तर हांवें हांगासर गोडाचो पावडर घेतला, तुमी रेगुलर गोड वापरल्यार जाता। तर 3 मोठे चमचे 3 टेबलस्पून आमकां गोड घालपाक जाय। आणि तशेंच आता उदीक घालून हे वाटून घेवया, पेस्ट करून घेवया। मातशें भरभरीत वाटून घेवया, चड बारीक पेस्ट करपाची गरज ना। तशेंच गोड सुद्धा तुम्ही तुमच्या टेस्टी प्रमाणे ॲडजस्ट केल्यार जाता। तुमकां गोड तिखट चकऱ्यो जाय त्या प्रमाणे तुम्ही ॲडजस्ट करून घेयात। आता तेल गरम करून घेवया पिठान घालपाक लागून। तर 3 मोठे चमचे म्हटल्यार 3 टेबलस्पून तेल घेवया, कुकिंग ऑयल घेवया आणि हे तेल आमकां बरें कडकडीत गरम करून घेवपाक जाय। तर गॅसाची फ्लेम हांव हांगासर मिडियम दवरता आणि तेल गरम करून घेता। पिठान तुम्ही तेल घालून मागीर मसालो घातल्यार जाता, नाजाल्यार ह्या तरेन मसालो घालून सुद्धा तेल घातल्यार जाता। तर हांवें हांगासर तेल बरें गरम करून घेतला। ह्या तरेन आमकां तेल बरें गरम करून घेवपाक जाय आणि पिठान घालपाक जाय। आता तेल गरम आसा, तर चमच्यान आमी पयलीं मिक्स करून घेवया आणि मातशें थंड जालें म्हणटकीर ते हातीन आमी पीठ बरें मिक्स करून घेवया, एकत्र करून घेवपाक जाय। तर हे जे पीठ आसा ते आमकां एकदम बरें सारखे मिक्स करून घेवपाक जाय। तशेंच जाता तुम्ही माझ्या चॅनलान नवे आसात, माझ्या चॅनलाक अजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज माझ्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात आणि बेल आयकॉन प्रेस करपाक विसरू नाकात। हांवें हांगासर पीठ बरें मिक्स करून घेतला। ह्या तरेन आमकां पीठ बरें मिक्स करून घेवपाक जाय। हातीन पीठ दामून पळोवपाक जाय, पिठाचो गळो जावपाक जाय आणि पिठाचो गळो तो एकदम असो फुटूंक जायना। आणि जे तेल घातलेलें आसता पिठान ते बरें मिक्स जायसर ते मिक्स करून घेतले उपरांत पीठ परफेक्ट जाता आणि तेल सुद्धा चडूय जावंक जायना आनी कमी जावंक जायना। हांवें सोय वाटून दवरलेली ती आता ह्या पिठान घालून घेता। तशेंच हातून आता इल्लें उदक घालून आमकां हे पीठ मळून घेवपाक जाय। आणि हांवें हांगासर मातशें गरम उदक वापरला। तर 3/4 कप म्हटल्यार पावण कप हांवें हांगासर गरम उदक घेतला आणि इल्लें उदक घालूनच आमकां हे पीठ बरें मिक्स करून ते बरें मळून घेवपाक जाय। आणि पीठ चडूय अशें मोव जावंक जायना, चडूय घट्टूय जावंक जायना। तर मिडियमूच आमकां ताजी दवरूंक जाय आणि पीठ अशें परातीक दसोवंक जायना। तर हे पळयात हांवें हांगासर पीठ बरें मळून घेतलेलें आसा, स्मूथ जाल्लें आसा। तर ह्या तरेन पीठ बरें आमकां मळून घेवपाक जाय आणि परात सुद्धा पळयात एकदम सारकी क्लीन जाल्ली आसा, पीठ सुद्धा ताका मात्तूय अशें दसोवंक ना। तर चकऱ्यो करपाक आता हे जे पीठ आसा ते तयार जाल्लें आसा। आता पीठ आमकां रेस्ट करूंक दवरपाक जाय। तर झाकण घालून आमी हे पीठ 10 ते 15 मिनटां रेस्ट करूंक दवरया आणि ताजे उपरांत मागीर चकऱ्यो करून घेवया। आता चकरी करपाक मोल्ड घेवन ते सेट करून दवरया। हे पळयात हांवें हांगासर चकरी करपाची जी प्लेट आसा ती हांवें ऑलरेडी घातला आणि आता ह्या मोल्डाक आमकां तेल लावपाक जाय। एकूचदां तेल लावया, परते तेल लावपाची गरज ना। तर ह्या तरेन आता हांवें ह्या मोल्डाक तेल बरें लावन घेतलां
आणि पिठाक आता 10 मिनटां जाली तशें एकदां मळून घेता। पीठ एकदां मळून घेतल्यापर्यंत आनीक बरें मिक्स जाता, मातशें मू जाता। आणि आता मातशें डिवायड करून ताका सिलिंड्रिकल शेप दिवन आता ह्या मोल्डान आमकां तें बरें भरून घेवपाक जाय। तर ह्या तरेन आमकां आतां बरें भरून घेवपाक जाय। जे एक्स्ट्रा आसा पीठ तें काडया आनी आतां हे बरें झाकण लावया ताजें। आनी आतां चकरी करपाक लागून आमचो मोल्ड तयार जाल्लो आसा। तर ह्या तरेन आतां चकऱ्यो करून घेवया। आनी हे पळयात हे जे पीठ आसा ते कितले स्मूथली देंवता, ते मात्तूय तुटना। हे पळयात ह्या तरेन पीठ आमचें तयार जावपाक जाय। तर ज्या मेजरमेंटाच्या प्रमाणे हांवें पीठ आनी जे तेल घेतलेलें आसा ते एकदम परफेक्ट आसा। आनी पीठ आनी तेल परफेक्ट जाले उपरांत चकऱ्यो सुद्दां एकदम बऱ्यो जाता। आता जितले पीठ मळयलें आसा ताज्यो चकऱ्यो करून घेवया। आनी हांवें जितलें पीठ घेतलां त्याच्या प्रमाणे 27 ते 28 चकऱ्यो तयार जाता। हे पळयात हांवें हांगासर सगळ्यो चकऱ्यो तयार करून दवरलेल्यो आसा। हांवें गॅसार तेल तापत दवरलां आनी तेल आमकां मिडियम गरम करून घेवपाक जाय। ह्या तरेन आमकां इल्लेशें पीठ घालून तेल चॅक करपाक जाय, मिडियम गरम जाला जाल्यार। पीठ घातले उपरांत पळयात हे पिठाक आतां खूब टायम लागता वयर येवपाक लागून। तर तेल अजून गरम जावंक ना। तर आतां परत एक 2-3 मिनटां रावया आनी मागीर आनी इल्लेशें पीठ घालून तेल परत एकदां चॅक करून घेवया। गॅसाची फ्लेम आमकां मिडियम दवरपाक जाय। आनी हे पळयात पीठ घातल्या उपरांत ते बुडबुडे येवन रोखडेंच पीठ वयर सरता। तर तेल आमचें आतां मिडियम गरम जाल्लें आसा। तेलाचो टेम्परेचर हे खूब गरजेचें चकरी तळपाक लागून। आनी तेल जें आसा तें कमी गरम आसलें जाल्यार चकऱ्यांनी तेल ओडून घेता। आनी तेल जर चड गरम आसा जाल्यार चकऱ्यो वयल्यान भाजता पूण भितरल्यान भाजना, भितरल्यान पीठ तशेंच उरता। ताका लागून आमकां तेलाचो टेम्परेचर चॅक करूनच चकऱ्यो भाजून घेवपाक जाय, तळसून घेवपाक जाय। तर हांवें हांगासर आतां 5 चकऱ्यो घेतल्या। आतां जितलें तेल आसा त्या प्रमाणेच आमकां हातून चकऱ्यो घालून त्यो तळसून घेवपाक जाय। चड अशें गच अशें ओवरलोड करूंक जायना चकऱ्यो भाजपाक। आनी बरें वेवस्थीत चकऱ्यो आमकां त्यो भाजून घेवपाक जाय। आतां हांगासर बुडबुडे मातशें कमी जाले, बबल्स कमी जाल्ले आसा। तशें आतां चकऱ्यो परतून घेवन दुसऱ्या सायडीन सुद्दां आमकां चकऱ्यो बऱ्यो भाजून घेवपाक जाय। अशें मदीं मदीं परतीत रावन चकऱ्यो आमकां दोशी वाटेन बऱ्यो तळसून घेवपाक जाय। तर ह्यो ज्यो चकऱ्यो आसा त्यो क्रिस्पी जायसर बऱ्यो तळसून घेवया। आनी हांवें जे मेजरमेंटाच्या प्रमाणे पीठ आनी तेल घेतलें त्या प्रमाणे ह्यो चकऱ्यो बऱ्यो कुरकुरीत जाता। आनी बाकीच्यो ज्यो साहित्य आसा जशें की गोड, मिरसांगेचो पिठो, तीळ आनी जिरें हे तुमी तुमच्या आवडी प्रमाणे चड घातल्यार जाता, कमी केल्यार जाता। तर ह्या तरेन आमकां सगळ्यो चकऱ्यो भाजून घेवपाक जाय, बऱ्यो तळसून घेवपाक जाय। हे पळयात कितल्यो बऱ्यो चकऱ्यो जाल्यात। तर ह्यो चकऱ्यो करपाक खूब सोपी सादी रेसिपी आनी खावपाक एकदम कुरकुरीत। तर तुमी सुद्दां ह्या तरेन चकऱ्यो करात। म्हजो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हज्या व्हिडिओ लायक करा। तर मेळुया नव्या व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन। तोपर्यंत थँक्यू सो मच, टेक केअर अँड बाय बाय।